आनी आमचो एलिस्टन दे कुडतोरी, आंतोनेत दे मायणे. आज आमच्या क्लबान, बातारा युथान आमकां फेलिसीट केल्ले पासून तांकां अनूनच परबीं दिता आयच्या दिसाच्यो. आनी तेच परी फुटबॉलाच्या मोडार गोंयकारांनी बरें नांव दवरलेलें आसा. तेच परी कुडतोरीचे प्लेयर फुटबॉलाच्या मोडार परजोडले, हांकांय हांव काळजांतान अनूनीत परबीं दिता. आमच्या कुडतोरीचे प्लेयर म्हणजे एक फुटबॉलाचो मोडो, सगळे प्लेयरांनी तांचेर दवरलेलो आसा दोळो. हाय, हांव आंतोनेत दे मायणा आनी पयले सुवातीर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. बातोरा आमचे क्लबांचो करून हाडलेलो हो फुटबॉल टुर्नामेंट. आयज पयलीच फावट म्हाका एक खुशालकाय भोगता, कारण हे ग्रावंडाचेर आयज हांव एक एप्रिशिएशन ऑफ टोकन म्हूण म्हाका हो इनाम फावो जाला. आनीक मागता, जो आमचो एकूच आतां एक उलो उरला तो आमचो वावराड्याचो इश्ट, सो तो तुमी घेवचो, वाचचो, कारण ताचेर जायते आमकां बरी बरी शिकवण मेळटा. सो मागता तुमचे लागीं आनी सगळे म्हणजे टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला तांच्या, तांकां बरी भलायकी दिल्या प्रमाण. देव बरें करूं. देव बरें करूं आमगेले बातोरकार भुरग्यांक. तेणी आमकां आपयलो आनी आमी मोग दाखयलो म्हणून आनी तांकां काळजासून देव बरें करूं म्हणटा. आमचो तेणी बरो सत्कार केलो आमगे कलिग्सांचो बी. तशेंच आमचो वावराडी इश्ट, ताका लोकांनी सपोर्ट करचो. हेचेर आमकां जायती शिकवण मेळटा. सो लोकांनी हो घेवचो आनी तांकां सपोर्ट करचो आनी असो टोर्नामेंट आनी जायत जावं दी. Thank you. हांव अमरीश कामत, एक धाकलोसो तियात्रीस. काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. वावराड्याच्यो इश्ट ट्रॉफी 2025 ऑर्गनायझर बातोरा युनायटेड हांकां तेच परी काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. कमिटीक आमचो एक धाकलो असो भोवमान केलो, एक व्हड खुशालकाय. गांवान म्हाका हाडून पालकार बसयलो आनी एक मोगाची भेट दिवन सत्कार केलो. काळजान तान देव बरें करूं. आनीक वावराड्यांचो इश्ट हांकां काळजान तान देव बरें करूं. वावराड्याचो इश्ट हांची तुमकां व्हडवीक सांगची गरज ना. आमची कोंकणी जिवी उरल्या आनी उरतली जाल्यार असले कोंकणी बूक पत्रांची गरज आहा आनी वावराड्यांचो इश्ट हो आजून आसा. तुमी तांकां सपोर्ट करचो, तेंको दिवचो आनी आहा ताज्या परस वयल्या पावंड्यार पावचो. काळजान तान देव बरें करूं. Okay, thank you.